बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हेकोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणांनो, फाटले 9 दीस मारेच्या एकवटान कुटुंबांत पाठयलोले नियाळ करून आनी टीव्हीचेर व मोबायलाचेर मिसाचे भेटेंतल्यान आत्मीक जिविताक स्फूर्ती घेतल्या उपरांत आयज व्हडे उर्बेन आनी आनंदान भरून मिलाग्र सायबिणीची दोबाजीक परब आमच्या म्हापशेंच्या इगोर्जेंत आमी समोरुमतांव. ह्या दिसांनी जेजूचें पुनर्जिवनपण आमकां आत्मीक कुशालकायेन भरता जाल्यार कोरोना व्हायरस ही पिडा आमकां सगल्यांक दुखाच्या आनी भिरांतीच्या समदिरांत बुडयता. असले परिस्थितींत आमी आमचें जिविताचें पयन करतना मिलाग्र सायबीण आमचे पासत विनोदी कोर असो विशय आमच्या पोरबेच्या सेवा धर्माक आमी घेतला. आंकवार मारिया आमच्या सर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या आधुनीक काळाची परिस्थिती देवाक उबारतना आमच्या संवसाराक ह्या गंभीर पिडे मेकळो कोर म्हूण भावार्थान आनी बरवशान देवा लागीं मागुया. भयणी बाबांनो, मिलाक सायबीणमांची भोक्ती न्हूच आम्हा क्रिस्ती भावार्थ्यांक, न्हूच आमचे म्हापशेंच्या फिरगोजेच्या भावार्थ्यांक, पूण दुसऱ्या धर्माची आमची भाव भयणां ह्या आमचे सुर्गीचे आवय सवे जाय ती आपली भोक्ती आनी मोग दाखयतात. आयज वशाचे पिडेक लागून ह्या समारंभेंत भाग घेवंक तांकां फावो जावंक ना. ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन दर एका आमच्या फिरगोजकारा पासत, दर एका आमच्या फिरगोजेंतल्या कुटुंबा पासत, आमच्या फिरगोजकाराची भाव भयणां घोटची पोटाक लागून जावं तारवार आसात जावं भायल्या देसांनी आसात, ह्या आमच्या सगळ्या भावाचो भयणीचो आमी आपुरबायेन
मोगान उगडास करता आनी तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागता. आयज ह्या वर्षाचे पिडेक सांपडोन जायतीं भाव भयणां आमची मरून गेल्यांत. देवान तांकां आपल्या गोपान जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो फोल दिवचो म्हूण आमी मागता. जे गोराबे ह्या मरणाक लागून दुखी जाल्यात, आपलीं गोडचीं जावं गोरकार जावं गोरकान जावं भुरगीं बाळां सोंपल्यान, देवान असले परिस्थितीक फुडो करूंक तांकां देवान बुजवण दिवची. तशेंच जायतीं आमचीं भाव भयणां ह्या समयार गरजेवंतांक आपलो आधार करतात. जावं दोतोर, नर्सी, जावं आमचे सरकारी फुडारी, आमची पवित्र सभेचे वांगडी आनी आमचीं फिरगोजकारां, जायतीं फिरगोजकारां आनी दुसऱ्या उदार मनाचीं भाव भयणां आपल्याकूच विसरून गरजेवंतांचे सेवेक तीं पावतात. हें सगलें आमी आयज ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान ह्या समरमणींत बापाक उबारतांव. तांचे पासत आमी देवाक दिन वाचतांव आनी देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. भाव भयणीनो, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो फोळ आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितांत बगूंक आमी घडयेक चुकल्या. जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे आनी मार्गदर्शना प्रमाणे आमचें जिवीत जायते फावटी आमी जिवंक ना. आमच्याच वाद्याची आमी जाल्या. जायते अपमानाचें आनी चुकीचें आमच्या जिवितांत घडलां. सगल्या आमच्या पातकांचो उगडास करून ह्या वेळार सगले खालतिकायेन देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवून सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. काकूत को सोम्या काकूत को क्रिस्ता काकूत को क्रिस्ता काकूत को सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को. Moima devak shanti so l'amorcha. Moima devak sorga adund choka. Ancha deva sorga rasa. Ami tuka no man kurta. आम्ही तुका बिनवास दिता. तुझे मोयबीक पोरकून दिता. ओनद मोयमा देवाक शांती सोल्या मनशा. ओनद मोयमा देवाक स्वर्गा आनंद चौका. जेसू क्रिस्ता देवा पुता आमचे मागणे तू आयकसूया. संसाराच्या सोडवोंडारा मेळोशी तूर काकूत आमकां. ओनूर मोयमा देवाक शांती
soleamunșan, Ud moima deva sorga, anud chokan, moima tukan deva bapa, moima tukan Jesu Krista, moima tukan povitratmia, moima tuki kurčit deva, moima deva shanti sodlia muncha, moima deva sforga anud choga. Amen. Amen. तुझ्या धर्मदूतांक तुवें पवित्र आत्मो दिलो. तिचे विनोदीन तुझे थोर मोहिमेक फावो जाल्ली सेवा विस्वाशी भोक्तीन करूंक आनी उतरान आनी देखीन तुझ्या नांवाचो प्रताप फांकूंक त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां निरंतरी बरोबर आमी मागता. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तेची येता आनी राजवत चलयता. सासनाच्या सासना. Amen. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुसल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले त्या उंचल्या कुळांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमियो, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे आवय माय मारिया आनी ताचे भावां भयणां बरोबर तशेंच हेरां ओस्तोऱ्यां सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतोरें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराक जोय. परतून एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराक सोय. ताणें ल्हानविकांक तांचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर बोलिश्टान म्हाका केल्लीं ओजापां पवित्र ओचीत सद्दां ओचीत ताचें नांव. म्हणुया. सर्वेस्पराक जोय. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेंत काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोर दोतोल्यांक धांवडायता. म्हणुया. सर्वेस्पराक जोय. पोदवेदारांक सोदरां वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माय मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. म्हणुया. सर्वेस्पराक जोय. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकरांक बाळगिता. अब्रामाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. म्हणुया. सर्वेस्पराक जोय. उद्गाराक सगळीं उबीं रावुया. Soy, soy, soy,
Soy salves por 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 Sorvespor तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं जुवावा पोरमोळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या गालिल्याच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें जेजू ची आवय थंय आसली त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांकूय आपोवणें आसलें सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हणलें तांचे लागीं सोरो ना जेजून तिका म्हणलें उस्तोरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावूंक ना ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलेंय तुमी करात थंय जुदेवांची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातराची 100 दोणां आसलीं दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले जेजून तांकां म्हणलें दोणां उदकान भरात आनी ताणें तीं ओतोसर भरलीं ताणें तांकां म्हणलें तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरोन दियात तांणी तशें केलें कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणो आसलें देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणलें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतूच हलको तो वांटात पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरला ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणां जेजून गालिल्याच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ भावा भयणानो जेन्ना हांव सिमनारींत शिंकतालो तेन्ना आमकां होमिलेटिक्स म्हणून एक सब्जॅक्ट आसलेलो एक कोर्स आसलेलो होमिलेटिक्स म्हणल्यार शर्मांव सांगपाचो हो एक कोर्स आनी निमणे कोर्स जाल्या उपरांत एक एग्जाम दिवची आसता आनी म्हज्या बॅचांत सगल्यांक सर्ती काडूंक लायल्यो आनी सगल्यांक एक एक सुमाराचो दीस पडलो आनी म्हज्या नशिबांत म्हाका फेस्त पडलें दोबाजीक फेस्त पडलें सगल्यांचो शर्मांव 5 मिनटांचो कित्याक वीक डेजाचो फेस्त म्हणटकूच हांव घुस्पलो म्हज्या गुरुशी गेलो फादराक म्हणलें फादर कितल्या मिनटांचो शर्मांव सांगपाचो फादरान म्हणलें तुका खंयचो टॉपीक पडला हांवें म्हणलें फादर म्हाका उमकेंच फेस्त पडलां हांव फेस्त पडलां मरे वेजल फादरान म्हणलें 20-25 मिनटांचो शर्मांव सांग रे तूं देवा म्हज्या आदाराक पाव म्हणलें जालो शर्मांव केलो शर्मावाक म्हाका एग्जामीक बरेच मार्क्स पडले सो हांवें ते खेपेक चिंतलें फेस्त जर खंयचेय म्हाका मेवल्यार 25 ते 20 मिनटांचो 20 ते 25 मिनटांचो शर्मांव सांगपाचो एकदम बरें जाता इश्टानो उपरांत आतां कांय दीस जाले आमी जाणो कोविड-19 हें चालू आसा आनी ह्या निमतान जायते जाण शुटींग काडटात हांवें आतां शुटींग काडूंक आयलोल्या मनशाची विचारलें बाबा हांवें कितल्या मिनटांचो शर्मांव करचो ताणें म्हणलें फादर 15 मिनटांचो केल्यार पुरो हांवें म्हणलें शेस्ताक म्हाका इगोर्जींत सिमनारींत 25 ते 20 ते 25 मिनटांचो सांगलोलो हाणें 15 मिनटांचो सांगला
आनी कोवीड-19 जाल्ल्यान इगर्जो बंद आसलेल्यान आमी टॅलिकास्ट करतात. जायते जाण मोबायलाचेर, टीव्हीचेर, CCR टीव्हीचेर पळयतात. आनी जायत्या लागीं हांवें विचार केला, खंयचे मीस तुवें आयकलें बिस्माचें, हाचें ताचें. जायत्या जाणांनी असो म्हाका जबाब दिलो, फादर, जाचे मीस एकदम शॉर्ट जाता ताचे मीस आमी पळयता, जाचे मीस एकदम शॉर्ट जाता ताचे मीस आमी पळयता. हांव आनीक घुस्पलो. आतां म्हजो शर्मांव कितल्या मिनटांचो जावचो हांवूय नकळो. पूण भावार्थान तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्यात आनी हे देवाचे उतराची मोडणी काळजांत बाळगितल्यात म्हणून हांव आशेतां आनी घोट्टा तितलो ल्हान शर्मांव करूंक हांव वावुरतां. प्रितीच्या भावा भयणांनो, कोवीड-19 कोरोना व्हायरस हाचे विशीं आमी जायतें वाचलां. जायत्या जाणांनी आमचे मदल्या मोबायलाचेर, टीव्हीचेर संवसाराक कितें घडलां तें पळयलां. कितलो लोक कोश्टवला, कितलो लोक मेला, कशे भाशेन तो मेला हें चिंतल्यार आंगाक कांपेरो सुट्टा. असल्या दुखाच्या विलापाच्या वेळार आमचे सगल्यांचें जायत्या जाणांचें मागणें जालें, देवा तांच्या आदाराक पाव, दुनिया तांकां आदार दी, मारये आमचे मागणे आयक, आमची पासत विनोती कर. हें आमच्या खालत्या मनशाचें भावार्थाचें मागणें जालें. इश्टानो, आयज हे परबे सुम्यार होच विशय आमचे मुखार दवरला. मिलाग्र सायबिणी, आमची पासत विनोती कर. आनीक आयचो सेवादोर हेच बाबतींत एकदम बरे भाशेन हाचो उल्लेख केल्लो आमकां दिसून येता. आयच्या पयल्या वाचपान धर्मदुताच्या इतिहासांत आमकां कशे भाशेन आंकवार मारिया आपल्या शिसा सांगाती ती आसली, कशे भाशेन तांचे पासत तिणें विनोती केली. जेन्ना ते एकसुऱ्या कुळांत आसतले तांकां तिणें सांडूंक नात, तांचे बरोबर ती रावली, तांचे पासत तिणें मागणें केलें, विनोती केली हें दिसून येता. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां काना गांवांत लोक नांव आसल्यान जेन्ना सोरो सोंपलो तेन्ना ते पळयता आनी तांच्या गोरजांक पावता, एके भाशेन तांच्या आदाराक ती पावता हें आमकां दिसून येता. तिणें जेजू सवें मागलें, तांचो सोरो सोंपला. जेजून म्हणलें, तुका आनी म्हाका कित्याक पडला. एके भाशेन जेजू दाखोवंक सोदता, म्हजो वेळ आजून पावंक ना. जें कितें तूं मागताय ताचो तूं अर्थ सोजमताय ही ताची दुसऱ्या उतरांनी ताची उतरां. तेन्ना तिणें म्हणलें, तो सांगता तितलेंय करात. आनी चाकरांनी सांगलोलें तितलेंय केलें देखून व्हड विस्मीत थंयसर घडलें, मिलाग्र थंयसर घडली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी आमकांच विचार करुया, आमच्याच जिविताची नियाळ करुया. असल्या आखांताच्या वेळार, असल्या दुकोळाच्या वेळार म्हजी वागणूक म्हज्याच भावा भयणां सोबें, म्हज्याच शेजाऱ्या सांवाऱ्या सोबें कसली जाल्या काय, दुसऱ्याच्या आदाराक हांव गेलां काय. जे परी आंकवार मारयान तांकां सांगात दिलो वयल्या कुळान, हांवें फोन तरी मारून दुसऱ्याची खबर घेतल्या काय, मॅसेज घालून दुसऱ्याच्या जिविताची वासपूस केल्या काय. जेन्ना कोणूय गरजेक सांपडला ताची गरज ओळखून ताच्या आदाराक हांव पावलां काय, विचार करची गरज. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायत्या जाणांनी जायत्या भासांनी दुसऱ्याच्या आदाराक पावली. दुसऱ्याच्यो गरजो तांणी पूर्ण करूंक जायतीं जाणां वावुरलीं, जाल्यार थोड्यांनी असले हे संदीचो बरो वापर करूंक ना. पयशांचेर पयसो केला, लोकांक नाडल्यात आनीक आसलोल्यांनी लोकांक फटयल्यात, सांगूंक आनी पळोवंकूय दूख भोगल्या. कित्याक म्हणटा हांव, फाटल्या दिसांनी सॅनिटायझराचो बोवाळ जालो आनीक 50-60 रुपयांक सॅनिटायझर मेळपाचो तो दोतोरांनी लेगून 500 आनीक 600 रुपयाचो सॅनिटायझर विकलो. गेल्यात नुस्तें हाडलां, तरी आसतना 100 रुपयाचो एक बांगडो विकला, 100 रुपयाचो एक बांगडो विकला. थोड्यांनी बांगडो खावपाचें सोडून
बाजारांत 150 आनी 200 रुपयान लेगून विकला. 150 आनी 200 रुपयाक लेगून विकला. आमकां पियाव सोलतना आमच्या दोळ्यान दुखां येतात. पियाव कातरतना आमच्या दोळ्यान दुखां येतात. आतां हे कोविडा असले परिस्थिती वेळार लोकांक तुवें नाडल्यात. आयज तूं तुकाच विचार कर, हांवें अशें केलां काय? सरकारान कोवीड मनशां भुरग्यांचे चिंतून म्हारगाय पळय नासतना असल्यो वस्तू घेवंक पावली. ह्या खातीर गरिबांचो तुवें गळो पिळला काय? दुसऱ्याच्या आदाराक तूं पावला काय? इश्टानो, विचार करची गरज, विचार करची गरज. जर तर तुवें हे परीन गिरेस्त एकठायल्याय, लोकांक नाडल्याय, फुडल्याय, आमकां सांगता, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू जिवंत जाल्लो जेजून आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांच्या गरजांक तो पावलो. दुसऱ्यांक आदार ताणें दिलो. विनोदी करता हेंच करूंक आपयता. तर ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना, हे परबेंत वांटो घेतना आमच्या जिविताक कितें आपणावया. पयली सुवातेर इश्टानो, दुसऱ्यांची खबर घेवया. आंकवार मारीन आपल्या जिवितांत जियेतना दुसऱ्याच्या खबर तिणें घेतली. आपली मावशे भयणीची भेट करूंक ती गेली. आमकां लॉकडावन आसा, डिस्टन्सींग आसा, घोडे आमच्यांनी तितलें भोंवंक घोडे पावचें ना. तरी आसतना आमचे लागीं मोबायल आसात. जी सुविधा आमचे सोबे आसा ताचो वापर करुया. जी कोण बाबडी एकसूरपणान जियेतात घडटा जाल्यार तांकां फोन करुया, तांची खबर घेवया, तांच्या एकसूरपणान तांकां आदार दिवंक वावरुया. दुसरे सुवातेर काना गांवांत लग्ना वस्त्र्यान जेन्ना सोरो सोंपलो, मागोन आसतना ती तांची गरज तिणें पळयली, तांच्या आदाराक ती धांवली. ह्या दुखोळाच्या काळार, ह्या आकांताच्या काळार जायतीं जाण भाव भयणां आसात जांकां आतां सर्वीस ना. थोड्या लागीं जेवंक लेगून सारकें जेवण ना. असल्या मनशांक जर तूं वळखताय आनी तुजे लागीं घडटा जाल्यार ह्या भाव भयणांक आदार दिवंक फाटीं सरो नाका. तुजें सगळें घडटा तें दिवंक फाटीं सरो नाका. कांय दीस फाटीं कोणें तरी दयाळी करणी केली. ताणें हें इन्फॉर्मेशन नॅटार आयलोलें. ताणें सांगलें, कोणाक जर पिठाची गरज आसा जाल्यार ताणें मोदयांनी येवचें, आमी पीठ फुंक्याचें दितले. सांगलोल्या वेळार थोडो लोक गेलो, फुंक्याचें पीठ ताणें दिलें. जायतीं जाणां वचोंक नात कित्याक गरज तांकां नासली. पूण जेन्ना ताणें तें पीठ दिलें, त्या पिठांत 15,000 रुपया भितर पुरोवन ताणें दिलें. आपलें नांव गाजोवंक ना, आपली व्हडवीक ताणें करूंक ना. आयज काल थोडे आमचे भाव भयणां दितात, पूण एक तेलाची पोती दिल्यार तेलाचे पोतये व्हरून व्हडलो इश्टी करता. थंयसर तांचो मारतात. तूं दिताय तेन्ना तुजें नांव गाजोवं नाका. आंकवार मारीन तशें करूंक ना. गुप्ती तांच्या आदाराक पावली. तूंय तुज्या शेजार सामाऱ्याक असलो कोणूय भाव भयणाक तूं वळखताय जाल्यार तांकां जेवण फावो कर. तांकां घडटा तो आदार दी. देव तुजे उद्देशी तांकां पावलो अशें घडटलें. मनशा रुपान म्हाका देव पावलो हो तांचो अनुभव जावंक पावतलो. तिसरे आनी निमणे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावानो, आमच्या सरकारान आमकां आमच्या कुटुंबांत रावंक आपयल्यान. लॉकडावना उद्देशी घरांतूच रावंक आपयल्यान. पूण घरांतूच रावलो आनी घरांत तर तुमी तोडफोड केल्लो जाल्यार कसलोच फायदो ना. ह्या खातीर तुमचो कुटूंब नाजारेता
संवसाराच्या तारणा खातीर मागणी करात. हो संवसार आमचो आकांताक सांपडला, कुश्टाक सांपडला. जायते जाण वावुरतात इलाज सोदूंक. आमचो मागण्याचो तेंको दिवया. घरांत चुकोय नासतना तिर्स करुया. असल्या पिडेंत आसतल्या खातीर मागुया. जी कोण तांचे खातीर वावुरतात, दोतोरांचो, नर्सीचो, तांचो उगडास करून आमच्या तेरसाचो एक वांटो तांचे पासत भेटोवया. आनी जेन्ना आमी अशें करतले तेन्नाच खऱ्यांनीच आमच्या जिवितांत मिलाग्र आमी अणभवूंक पावतले. हेच करूंक आमकां मिलाग्र सायबिणीची विनोती आनी कृपा हे सेवा धर्माक आमकां मागुया. उबी रावया. भयणी बाबांनो, पास्कांच्या काळांत आमी आसा आनी पास्कांचे पुर्वे दिसा पवित्र सभा आमकां आमचो भावार्थ न्हवसरूंक आमकां उलो मारता. आमच्यो भावार्थाच्यो भासावण्यो नव्यान करूंक आमकां एक सुयेग दिता. पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां निखिपिली. त्या पासत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सुमयार सोयतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सुबेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो भासावण्यो आमी आतां न्हवसरुया. देखून सगल्या काळजान उचारून सांगात, सोयतानाक तुमी पाठ करतात वय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या कामाक तुमी पाठ करतात वय हांव पाठ करता. आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात. वय हांव पाठ करता. सोर पदवेदार देवा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात. वय हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतावन जल्मलो. ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निखिपेलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवून जालो, बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात. वय हांव सोत मानता. बापा आनी पुता थावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात. वय हांव सोत मानता. कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. वय हांव सोत मानता. हो आमचो भावार्थ, हो आख्खे पवित्र सोबेचो भावार्थ, तो उचारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबरीनो, आमचो विशय जावन आसा हेचे संभ्रमणेचो मिलाक सायबीण माय आमचे पासत विनंती कर. ह्या वेळार आमच्यो कांय गरजो देवा मुखार आमी दवरुया आनी देवाचो आशिर्वाद ह्या आमच्या मागण्यांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर आमी मागुया. दुरेका मागण्या उपरांत आमचो जबाब गावन जातलो. कोरोना व्हायरसाक लागून आयिल्ल्या आकांताक भियेवन पोरजेचो भावार्थ हाल्लो दोल्लो जायना जावं, पूण सगले पिडेक पुनर्जिवंत जाल्लो जेजूच खरो इलाज म्हूण वळखून सगळीं जेजूशी परतून येवच्याक पोरजेचें मन उजवाडावंक आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आनी मोतवाशांक मिलाग्र सायबिणीचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. मागणी आयकून घे बापा. ह्या मारेकार कोश्टांच्या दिसांनी आमच्या जबाबदारेच्या सरकारी आनी हेर मनशांनी पोरजेच्या कोश्टां वळवळ्या त्रासांची निगा घेवंक आनी गरजेवंत पोरजेक जाता तितलो सहकार आनी सवलत्यो आयत्यो करूंक मारेचें उदार आनी उस्क्यान भरलोलें मन तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जेजू सोर पदवेदार देव जावनूय आपले पोरजेच्या मोगा पासत
आपली कूड मोडून रोगोत वारोयलें. ह्याच मासा रोगताचे पोदवेन आनी शोक्तीन जेजून ह्या व्हायरसाचें बोळ मोडून उडोवंक आनी आमकां सर्व वायटांतली निवारूंक मिलाग्र सायबिणीचे विणवणेन एक मिलाग्र बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पिडेक सांपडोन मरून गेलोल्या सोमेस्त भावां भयणांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणान बागेलीपण फावो जावंक दुखेस्त फामिलींक बुजवण मेळूं. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आपलो जीव रिस्कार घालून सोमेस्त लोकांची जायतीं जाणां सेवा करतात आनी पिडेक इलाज फावो जावचे दिशेन जायतीं जाण वावुरतात. तशेंच जायतीं आपलो मागण्याचो तेंको दितात. देवाच्या उपोट बेसांवांनी बऱ्या मनान केल्लो वावर फळादीक जावंक मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. एक घडीभर उगीच रावून आयज हे पोरबे दिसा खतखत्यान आनी विस्वासान आमच्या जोण एकल्याच्यो आनी खासगी गरजो कुटुंबाच्यो बापा मुखार आमी गुपीतपणी दवरुया. बो मोगाल बापा, सगळ्या विस्वासान काय आमची मागणी ह्या वेळार तुजे मुखार आमी दवरल्या. आमच्या जोण एकल्याच्या काळजांत जायते आवंडे आनी ओतरेक आसात, ते बी आमी गुप्ती तुजे मुखार घातल्या. बापा, तुज्या आशिर्वादान तातूंत स्विकार कर आनी आमकां सगल्यांक आख्ख्या समाजाच्या मनशाकुळाक आनी समाजाक तुज्या आसऱ्या खाल बाळगून राख आनी सांबाळ. हे मागणे आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. Tukac Papa, Sur moczy, Ty ta tuka ekanie.
बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें मागणारी बलिदान सोर पोतपेदार बापाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेऊ. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, बागेवून तांकवार मारयेचे कुशीन घेतलोली आपली कूड आनी रोगो तुका ओपून आमच्या सोम्यान खुरसार आपणाचेंच बलिदान केले. तेंच बलिदानास भागिवंत आंकवार मारयेक मिलाक सायबीण मायक मान दिताना आमी तुका भक्तीन समोर पिता आनी जेजूच्या मनशा स्वयंबाचो आदार आमच्या असोक स्वयंबाक निरंतरी मेळो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काड आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे पोरबे सुमयार मिलार्क सायबीण निती आंकवार माईक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तू. Sogan संसार बोला तुझ्या वैभवा, Utsoki tuka sojsu. सर्वेस्पराची नावियता तकासू. Utsoki tuka sojsu. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रोचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन उस्तोमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोरसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी आदल्यांत ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरमता. तो परादीन जालो ते राती ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो
Porgotuja. Sognacie su, ami wolno kata, ani kończycie pijaka. Ty kleboti, tu wybrany sól, ami duży moran porgota. बापा आमचे सुरमणे पासत तुझ्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्शिवूनपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपरी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पडून आसा देखून आमी उपकारी काळजान तें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता चे बोलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत सोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचे तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बाग्योन आंकवार मारीच्या आनी तुज्या बाग्योन धर्म दुतांच्या आनी वैभवी रोग साक्षांच्या आनी सोमेस्त भोक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलेल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं ताचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागोत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारोण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसिस्क आमच्या बाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी धर्म मुणयाऱ्यां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कोर तुजे हुचीर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची दोयेन मागणी आयकून घे कोणवाळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणांक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे तुवें आमी तुजी मोहिमा बघून सासनाक दादोशी जातोल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे सवें सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत दिलो न्हय आमचेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक पूण आमचें थारोण करूंक ही जावन आसा बरी खबर जी जेजून आमकां दवरल्या बाबरीनो जेन्ना कोरोना वायरस ह्या वर्षाचे पिडेक लागून आयज जेन्ना हो आख्खो संवसार उंचांबोळाईक सांपडला भिरांतीन भरला आमच्या ओत्रेक आमच्या काळजांतले आवडे बापाचो आशिर्वाद आमकां मेळोवंक ह्या वेळार तेंच जेजून शिकयल्ले मागणी आमी बापाक उबारून आमी बापाक उलो मारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळीन पडूंक दिवं नाका
वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकुदीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळाय आनी आज तूं आमकां दोर एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या ह्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जी येता आनी राजवत चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती आनी मोग सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेजूचे शांतीची कुडा आमी बांटुया संसाराचे पाप काटली आमकां शांती आमकां शांती वच तो माये मारयेचो पूत जेजू आमचो सोमी आमचो सोडवंडा ह्या जेजूक आमच्या काळजांनी शिवून ताचे सोडवणेचो फोळ आमच्या जिवितांत भोगता तितली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजी भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली भयणी बाबांनो जेन्ना आयज आमच्या सरकारांत ह्या वर्षाचे पिडेक लागून आमच्या आत्मीक कार्यावळी चलोवंक आनी समारंभूंक आदवारलेले आसा आमकां मिसाचे भेटेंत भाग घेवंक मेळोंक ना तरी पूण ह्या वेळार आमचें काळीज मन देवाक उबारून आत्मीक कुमेवांचें मागणें हेंच ह्या वेळार
जेजूक करून हेंच जेजूचें आसणें आमच्या काळजांत आमचे भितर आमी भोगुया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून तुका हांव वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, बागेवून तांकवार मारयेक जल्मलो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हूण आमी सोत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या भावार्थान आमची काळजां ती हिरखूर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो घेवन सोर्गींचे मोहिमेन ताच्या सांगाता सासनाक संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
मातशें बसूया. भयणी बाबांनो, आज दोबाज्याचो समारंभ आमचे पोरबेचे मीस आमी समारंभला. हांव फादर डायलन, फादर वेझल, फादर टॉमी ह्या आमच्या याज्ञीक बाबांच्या आनी म्हज्या नांवान तुमकां मिलाक सायबिमांचे पोरबेची उनुनीत शाबासकी हांव दितां. हीच माय मारयेचे विडोवणीन जे सगळे ओत्रेक आवंडे मागणी ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमी जी देवाक उबारल्यान ती देवान आमचेर जण एकल्याचेर, आमच्या दोरेका कुटुंबाचेर, आमच्या सोयऱ्यां दायऱ्यांचेर, आमच्या परदेसांत आसलेल्या भावा भयणांचेर, तशेंच जायतीं जाणां हे पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा चाकरी करतात तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद माय मारयेचे विडोवणीन फावो जावचो म्हूण आमी मागता. आमच्या दिनवास खेरीत भाशेन आयज CCR TV ह्या आमच्या सुविधेच्या बाबांनी हांगासर येवन हें रिकॉर्डिंग तांणी केलां. देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे आमच्या बाबांचेर आनी आमच्या सगळ्या क्रिस्ती तशेंच दुसऱ्याय धर्मांच्या भावा भयणांचेर आमी मागता. मिलाक सायबिमांचे विणोवणीन देवान सगल्यांक आपल्या आसऱ्या खाल बाळगून सांबाळची, राखची आनी सगळ्या वायट विघ्नांतलीं आनी पिडे शिडेंतलीं निवारची. शेवटचो आशिर्वाद घेवंक आमी उबी रावया. दर एका आशिर्वादाच्या मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशाकुळाची सुडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या मिलाक सायबिमांचे पुर्बे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मायेचे मोजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगलीं पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवू आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून येयात. मिलाक सायबिमाय भाशेन आमी दुसऱ्यांचे सेवे साकरे खातीर आमचें जिवीत सारूंक आनी जिवंक जेजूचेच कृपेन आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या पाप साहेबान आमकां माय मारयेक उलो मारूंक
आनी तिचे विणवणेन हे पिडे शिडेक वेळार तिचो आलाशिरो सोदूंक आमकां हें मागणें दिल्ल्यान ह्या फाटल्या नोवेनांनी आमी तें केलां. ह्या वेळार आमी हेंच मागणें हे मायेक आमी उबारुया आनी तिचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद मेळोवया. हे माये खुणा सोडवणेची आनी बोरवाशीची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चोकचोकताय. जे परी तुजो भावार्थ गोड धरून खुर्सा मुळी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाळ माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणूय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हो तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माते बापाचे खुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले तेच परी खुर्सा उदेशी पुनोर शिवूनपणाक आमी पावूं. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्यवंत माये आमच्या मागण्यांक तूं पोरो आमची मागणी तूं पोरो घालिनाका पूण मैमेवंत आनी भाग्यवंत मारये सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां तूं निवार. आमचे जण एकल्याची खासकी गरज आनी मागणे ह्या वेळार गुपीतपणी आमी साबीण माय मुखार दवरुया. नमान मोरये कृपेन मुदली सर्वेस्पोर तुजे तायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजूस. देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन मुदली सर्वेस्पोर तुजे तायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजूस. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन मुदली सर्वेस्पोर तुजे तायसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सुदोव आनी सुदोव तुजो पूत जेजूस. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमच्या तकल्यो बागावन सायबनांचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. आमच्या गावची आस्कारे